सुनील बाब, तुम्ही एक लिडरशीप घेवन वयता. आमी पळयलेलें आहा तुका जायते फावट लिडरशीप घेवन वयता. आयज एक लिडरशीप म्हणा जाल्यार आरजीची लिडरशीप आनी तुमी तांकां दिवपाक तांकां येयलेलो आहा. कितलें हें दिसता तुमकां, बरें दिसता जे आरजी जेन्ना तुमी सपोर्ट करताले तेन्ना? आमकां हे पार्टी वांगडा रावचें पडलें. कित्याक लागून की ही पार्टी आसा पळय, जेन्ना एकूच आमदार आसलो आनी एक आमदार जेन्ना पळय विधानसभा हालयतालो न्हू, तेन्ना आमी भायर रावन पळयताले. इवन विधानसभेन सुद्दां आमी वचून पळयला थंय कसो तेंचे कडेन तो झगडतालो एकटो तो, आनी बाकीचे कशे मने जाताले तेन्ना ते. म्हणून आरजी आयज आमी पळयला की करमळेन, हांव करमळेच्या बाबतीन उलयतां तुका, की आमी थंयसर एक प्रोजेक्ट येता पळय, आमी कितलो उलो मारलो, कितलेच पार्टीक उलो मारलो जाल्यार एक पार्टी केन्ना थंयसर हजर जावंक ना. टील डेट आयज सुद्दां एक पार्टी थंय येवंक ना. मात आरजी जेन्ना पळय उलो केलो आमी तांकां स्पेशली कॉल करूंक ना की आमचो गांव असो आतां दिल्लीच्या घशान वचपाचो आहा म्हणून आमी तांकां उलो मारलो. तेन्ना ते स्वताहून येयले थंयसर. ही एकूच पार्टी अशी आसा. खातीर आमी करमळकरांक आख्खे उलो मारला की जिल्ला पंचायत आसा पळय ती सेमी फायनल कशी आसा. एक टायम हो सीट आमकां जे करमळे पंचायत आहा पळय ती त्या कॉन्स्टिट्युएन्सीत पडना. तरी आसतना हो सीट जो आरजीचो सीट आहा पळय तो सेंट लॉरेन्स कॉन्स्टिट्युएन्सी हो आरजी 110% जिखतले इतली गॅरंटी आसा. तो तुवें एक बरो हें केलो की विधानसभेन सगळे मोने जाता म्हणून आनी आमी चडशे पळयता एकलोच आमदार थिंगा बॉब मारता. आनी आतां तो आमदार सकल हेजेर येवन ग्रावंडार येवन तो तुमच्या वांगडा आहा. तर करमळेक कितले पासून बऱ्याक पडटलें तुमच्या गांवांक? आमच्या गांवांत हांवें तुका पयलीं सांगलां करमळेच्यान आख्खे लोक आहा ते सपोर्ट आरजीक करतले. हे फावट आरजीक करतले कित्याक तेवूय सांगता तुका की एक आमदार आसा पळय, बाकीचे तुवें पळयलें आसतलें कितले आमदार लेमडे कशे जावन गेले, पण आरजीचो आमदार आजून मेरेन थंयसर आसा. म्हाका दिसता ताका खूब ऑफरी दिल्ल्यो आसतल्यो म्हाका दिसता, हांव सांगता तुका, पण ते ऑफरींग तो बळी पडोंक ना. आनी हांगासर आसा तेणी तुमी सांगला तशें की हांगासर चडसो लोक गरीब लोक आसा, त्या लोकांची भाटाबेसां आसा. ही भाटाबेसां दिल्लीच्या घशान घालच्या पेक्षा आमी आरजी वांगडा रावत जालो हो आमचो गांव, तशीच आमची भाटाबेसां आहा पळय ती सांबाळून उरतली. तुमी आतां पळयलां आसतलें कोस्टल बेल्टाक कितें जालां तें. कोस्टल बेल्टाक आख्खे दिल्लीकारांचे गेलां, तांकां कायदो बिदो कांय लागना. ती परिस्थिती आमी करमळेन हाडूंक दिवचे ना. म्हणून हे फावट आमी आरजीक सपोर्ट करतले. आनी हे फावट एक बरें आसा, तुमकां जर कोणूय पयशे दिता जाल्यार 10 हातीन पयशे दिया आनी 10 हातीन बॉल्सान घाला आनी उज्या हातीन तो ठोसो घेया. आनी हे फावट तेंच्यांनी बरो चान्स दिला आमकां. तर आमी पळयता की जें राजकारण आमचें जाता पळय तें आमी केन्ना BJP पळयलें, केन्ना काँग्रेस पळयलें, तेंचें आहा पळय तें वयर दिल्लीक आसता, सगळें दिल्लीक ठरयता ते. आनी ताका लागून आरजीक तेणी घात केलो निमण्या वखदार. तर आरजी जी आमची रिजनल पार्टी आहा कितली पासून तुका दिसता रिजनल पार्टी वयर काडपाक जाय? कित्याक गोंया खातीर समज तर गोंय सांबाळपाक जाय जाल्यार तुका दिसता की ह्या फुडें आरजीकूच आमी फुडें व्हरचें म्हणून? हांव जाल्यार सगळ्या लोकां कडेन मागता, आख्खे जे पळय आतां नॉट ओन्ली करमळे, आख्ख्या फूल गोंया, आख्ख्या गोंया खातीर मागता हांव की तुमी हे फावट जिल्ला पंचायत आसा पळय ते आरजी काडून दाखया. आनी मागीर तुमकां कळटलें की बाबा आरजी कितें करूंक सोदता ते. हे फक्त गोंय सांबाळूंकूच भायर सरल्या. आमी सुद्दां हांव एक टॅक्सीकार म्हणून उलयता तुजे कडेन. हांव एक टॅक्सीचो धंदो जो आमचो नीज गोंयकारांचो धंदो जो आसा पळय त्या खातीर हांव आख्खे गोंयभर भोंवता. आनी गोंयभर हांवें पळयलां की बाबा आरजी एक तुमकां अशें सपोर्ट करतले की धंदो सांबाळटलो जाल्यार. लोकल आयज आमचे गाडे सुद्दां काडून उडयता, रोड वायडनींग करता म्हणटा ते. हे खंयसर कोणाक रस्ते जाय हांव नको. आमच्या करमळेन आतां तूं पळयत जाल्यार हांगा जर 10 मीटर रस्तो करता जाल्यार कितली घरां मोडटलीं ही अजून आमच्या करमळकारांक खबर ना. ऑलरेडी रस्ते पास करून दवरलेले आसा. आयज आमची परत एक थंय 7 मिटींग आसा त्याच प्रोजेक्टा कडेन. आतां आमी सगळे करमळकारांक उलो मारला आयज येया थंयसर म्हणून. ओके, तर आतां तुवें म्हणलें पळय रस्त्याक लागून आनी रस्ते समज हिंगा वायड केले, आमी आतां पळयलें धाकटे धाकटे पायणी खंय रस्तो आसा तो पायण खंय दिसता. तर जेन्ना विरेश सारको आमदार तुमच्या बरोबर उबो रावता तर तुका दिसता की ह्या फुडें तुमकां तसलोच आमदार हिंगा मेळचो कुमार जॉन? हांव मागता की हो आमदार थंय बसचे पेक्षा जर कुमारजय कॉन्स्टिट्युएन्सी बसत जाल्यार हांव करमळेचे उलयतां. करमळेचो आमी फूल सपोर्ट आसतलो ताका. कित्याक असलो आमदार आमी पळयला ते झगडे. हांवें स्वता एसेंब्लीन वचून सरांनूच आमकां आपयल्ले एक दीस तुमी यो आनी पळय म्हणून. आनी टॅक्सी खातीर कसो झगडला तो. ओला उबराचो तेणी प्रश्न काडलेलो आनी CM तेन्ना ताका सिग्नल करतालो अशें करतालो पळय. हें नाका आसलेलें. काल CMाक करमळे येवचो पडलो आनी आमकां सुद्दां खबर ना तो येवन गेला म्हणून. जर येयल्लो जाल्यार आमी ताका थोडे क्वेश्चन करतले आसले. कित्याक थोडे पळय जे आसले पंच ते बाबा गांवच्या खातीर वावरता तुमी. कित्याक आख्खे करमळेचे लोक म्हणटा जी आयज पळय बॉडी येयल्या न्हू थोडे सोडले जाल्यार तितून एकदम थर्ड क्लास बॉडी हांगासर प्रेजेंट आहा म्हणून.
हे पंचायतीत गांवाच्या खातीर काय ना कितें मेळटा जाल्यार घेवन खावपाचे असले मनीस हांव जाल्यार आरोप करता तेंचेर आतां जर कापासत आहा त्या पंचाक जाल्यार आयज तेंच्यांनी 4 रस्त्यांचेर येवपाचें थंयसर आनी दाखोवपाचो आपलो सपोर्ट आमकां की तो प्रोजेक्ट कसो धांवडपाचो तो हांव तुका इतलें उतर दिता करमळेच्यान मॅक्झिमम वोटान तृप्तीबायक आमी निवडून दितले आनी ते निवडून येतले 110% गॅरंटी Good